क्रिस्त ते म्हणजे मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी संभ्रमतांव जेजूचें स्वर्गारोहण. हें फेस्त जावन आसा आमकां सुमेस्तांक बहुत म्हत्वाचें, कित्याक 40 दिसां उपरांत जेजू सर्गार सोडून गेलो. 40 दीस जिवन जाल्या उपरांत जेजू आपल्या आपोस्तलांक जायते फावटी दिश्टीक पडलो, तांचे लागीं उलयलो, तांचे लागीं नोस्तो केलो, तांकां आपयलें, येया आनी म्हजो पटलाव करा म्हणून. आनी अशें जेजू ह्या दिसा स्वर्गारोहण जावन बापा सिरशीन गेलो. ह्या फेस्ताचो अर्थ कितें? मोगाळ भाव भयणींनो, आमी सदांच्या रितीन आमी पळयलें तर जेजूच्या जिवितांत महत्वाच्यो संगती घडिल्ल्यो आसात. ह्यो महत्वाच्यो संगती, महान शक्ती घडिल्ल्यो आमकां थोडे फावटी आमच्या मोतीक घेवंक, मोतीच्या बोळान समजून घेवंक बारीक कश्ट. पळया, जेजू बाप्तिस्म घेत आसतना थंयसर कितें घडलें? सर्ग उक्तो जालो आनी थंयसर देवा बापाचो ताळो आयकलो आनी थंयसर पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपाकाल जेजूचेर येवन बसलो आनी जेजूक बाप्तिस्म मेळ्ळो. वय ताच्या उपरांत आमी पळयता जेजूचें परिवर्तन जावचें, ट्रान्सफिगरेशन म्हणटा आमी. आनी ह्या परिवर्तनांत, ह्या फेस्तांत जेजू ताबोर दोंगराक सोडून गेलो आनी थंयसर मोइसेस दिश्टी पडलो, आकाश उक्तो जालो, बापाची उतरां आयलीं आनी थंयसर एक मोड आयलें आनी आपोस्तल थरथरले. आनी हाचे विशयांत आमी नियाळ करता आसतना तेंय आमच्या मोतीक वसोंक इल्लेशें कश्ट. कित्याक म्हूण सांगल्यार ह्यो सर्गींच्यो संगती जेजूच्या जिवितांत घडिल्ल्यो त्यो देवाचो तो संबंध ताणें तो जोडलो, देवाचो संबंध ताणें आसा केलो त्या घडये. आनी हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा स्वाभावीक तरान संगती अस्वाभावीक जातात, महान जातात. जेजू गेत्सेमानी मळ्यांत आसतना थंयसर आंजान उलयल्लीं उतरां आनी जेजून सांगलें, बापा तुजी कुशी वय तर ही काल्स म्हजी हांव निवार म्हणून. आनी उपरांत जेजू कुर्सार मरण पावता आसतना थंयसर कितें घडलें? थंयसर भुंयकांप जाली, काळोख पडलो आनी जेजून प्राण केलो. आनी थंयसर पळया, स्वाभावीक संवसार अस्वाभावीक जालो, म्हळ्यार थंयसर विशेष तराची खुणां दिश्टीक पडली. आनी तशेंच जेजू जीवन जाता आसतनाय थंयसर खुणां आसलीं कोणेंच पळोवंक नात, पूण थंयसर आमकां आयकोंक मेळटा. एवांजेलिस्तांनी सांगिल्लें, एक आंज बडवो आयलो, थंयसर ताणें तो फातर लोळयलो आनी थंयसर ते दिश्टीक पडले आयिल्ल्यांक, मेरी मग्दलेनाक आनी हेरांक. अशें म्हणटा आसतना थंयसर विशेष तराची खुणां दिश्टीक पडली. आनी आज 40 दिसां उपरांत जेजू आपल्या आपोस्तलांक आपूण व्हरता आनी थंयसर एका हळ्ळेच्या भायर, त्या शहराच्या भायर एका गोड्याक आपूण व्हरून थंयसर जेजू तांकां कितें सांगता. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपूण व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन जास्तच तो ताचे तावन मेकळो जालो आनी सर्गाक उबारून गेलो आनी ताका आराधन करतस त्या व्हरत्या संतोसान जेरुसलेमाक फाटीं गेले. थंय हर एक दीस देवळांत वचून ते देवाची स्तुती करीत आशिल्ले. पळया, तांणी पळयलें जेजून सर्गार सोडून वेचें आनी म्हणटच तांकां धैर्य मेळ्ळें. आतां जेजू आमचे मदें आसलो हो मनीस न्हय, देवूच. आनी सर्गार सोडून गेलो आनी ताणें सांगिल्लीं ती उतरां ती खात्री जाली, ती कार्यगत जाली. पळया, आयच्या वांजेलांत 24व्या अध्यायांत 40 आनी 5 वळींतावन 40 आनी 6 वळींतावन आयचो वांजेलो. उपरांत पवित्र पुस्तक ताणें समजोंक सारकें तांच्या मोतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसात आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यानंतर ताणें उठोंक आसा. ताच्या नांवान जीव न्ही बदलापाचो आनी पातक्यांच्या बॉक्सांचो संदेश जेरुसलेमांत सुरू करून सर्व परजांक परगट करूंक जाय म्हणटा जेजू. तुमीच ह्या संगतीक साक्ष, म्हज्या बापान बसायलेलें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गीन तावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावात जाय. म्हळ्यार पेंतेकोस्ताक तयार आय, जेजूच्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याक तयार आय. तर बघा बाबीनो, ह्या फेस्ताचो उद्देश कितें? आज आमी
ज्या जुबलेवच्या वर्सां आसा ह्या जुबलेवचें वर्स आमकां सुमेस्ताक आपणे दिता. आमी आशेंक जाय सर्गीच्या राजाक बावार्थान, बरवशान आनी मोगान. पापा फ्रांसिसान आमकां आपयल्या प्रमाणे ह्या जुबलेच्या वर्सा आमी बरवशान जिवंक जाय. कसलो बरवसो? बरवसो आमकां जिणेक गरजेचो. कित्याक आमी सर्गाक पळयत आसतना, जेजू सर्गार सोडून वेचें पळयत आसतना आमकां बगोवंक जाय आमचें जिवीत ह्या संवसारांत नश्वर, 4 दिसांचें जिवीत. ह्या 4 दिसांच्या जिविता खातीर आमी उद्दडतांव, आमी झगडें करतांव, आमी मारफार करतांव, आमी हेरांक लुकसाण करतांव, हेरांच्या आस्तीचेर आमी आशा दवरतांव, हेरांक लुटतांव, हेरांच्या जिवितांत दूख हाडतांव, हेरांच्या जिवितांत खंत बेजाराय हाडतांव. 4 दिसांचो संवसार. आनी ताचे उपरांत कितें घडटा? हर एकल्यानी मरोंक आसाच. थोडीं वर्सां आमी वाचतांव वय, पूण ह्या थोड्या वर्सांनी आमी बरवशान जिवंक जाय. कित्याक आमकां कश्ट आनवरां बेजाराय खंत सलवणी आयल्या रे मंगळ बाबीनो, आमचो बरवसो आमकां केदळास निराशी करिना. कित्याक बरवसो आमकां एक खात्री दिता आमी जावंक जाय देवाची भुरगीं. कित्याक ह्या संवसारांत आमी आसा तात्कालीक. हो तात्कालीक संवसार जाल्लोच आमी आनी एका संवसाराक येता. जेजू संगी सदां काल सूख भोगूंक वेता. जेजून सांगिल्लीं उतरां, हांव बापा सरशीन वेता आनी थंयसर तुमकां एक जागो तयार करता. हो जागो तयार करतास हांव फाटी येता आनी हांव तुमकां आपोवन व्हरता. हांवें आशिल्ले कडेन तुमी आसच्यात. म्हणटस हाचो अर्थ कितें? आमी आमच्या जिवितांत जाता तितलें समाधानेन, बरवशान, बावार्थान, माया मोगान, मागण्याच्या स्पिरितान जिवंक. आमी सूख करतांव, आमी थोडे बटी फोडतांव, तें स्वाभावीक. कोणी एकलो पडलो, फातकांत पडलो या खंयच्याय गुंडयेंत पडलो म्हणटा आसतना ताचे जिविताखेर जायना. ताणें उठोंक आसा, परत ताणें सोलोंक आसा. बरवसो म्हळ्यार तें. जुबलेवाचो बरवसे, जुबलेवाचें वरस, बरवशाचें वरस म्हणटा आसतना ह्या स्वर्गारोहणाच्या फेस्ता मुखार आमकां एक बरो संदेश कसलो मेळटा? आमी जावंक जाय देवाची भुरगीं ह्या संवसारांत. हेरांच्या जिवितांत बरवसो उपजोवची भुरगीं जावंक जाय. हेरांच्या जिवितांत घटाय दिवची भुरगीं जावंक जाय. हेरांच्या जिवितांत उल्हास दिवचे मनीस जावंक जाय. कोणाच्या जिवितांत बेजाराय आसा म्हणून ताणें तशें केल्लें आनी तो बेजारायंत आसा म्हणचें न्ही. आमी आमचेस्तकी आमचे बाबतींत जें कितें दिवंक जाता, करूंक जाता तें करचें आनी ताच्या जिवितांत इल्लो उजवाड हाडूंक प्रयत्न करचें. हो जावन आसा उद्देश ह्या फेस्ताचो. कित्याक हे आपोस्तोल उपरांत खंयसर गेले, पवित्र आत्मा आयिल्लो तो सगळ्या संवसारार गेले. तांची आस्त बदीक कुटुंब, भुरगीं, बायल, तांची सैरी दैरी, तांचो गांव, तांची भास, तांची संस्कृती सांडून पयस गेले. काल्याक ते गेले? संवसारी वस्तू खातीर न्ही, संवसाराचें कांय मेळटा म्हणून न्ही. आपणाचो जीव होगडांक तयार आसले ते, मारतीर मरोंक तयार आसले. कित्याक तांकां जाय आसलो तो संतोश सर्गीन तावन येवचो. जर तर आमी हें समजल्या मंगळ बाबीनो, स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमकां सुमेस्तांक संतोशाचें जाता आनी तशेंच घटायाचें जाता. मागीर आमी आयच्या दिसा प्रत्येक जावन पवित्र येवकरिस्तान भाग घेता आसतना आमकां मेळोंक ती घटाय, बोळ, त्राण, उल्हास, उर्बा आनी तशेंच तो बरवसो. निराशी जिवन जियोवचें न्ही, बगार बरवशाचें जिवीत आमी जियोंक जाय. केदाळे आमी सदांची जिणी जियोवन आसता आसतना जेजू स्वर्गारोहण जावन गेल्ल्या त्या स्वर्गाक आमी पळोवंक जाय आनी थंयसर तावन आमकां बोळ मेळटा आनी त्या बोळा थंय फाटी आमी वेता. त्या देखून मागीर आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार त्याच जेजून आमकां फावो करूंक तें बोळ, तें त्राण, तो उल्हास, तो संतोश, ती आंतरीक घटाय आनी ती शांती समाधान आमच्या काळजांत. आमेन.